जय श्री राम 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 जय श्री राम। द हार्ट ऑफ जोगन बाय तन्वी वालवालकर हांचे आनी पुराय टीम हांच्या वतीन परशुराम भूमी ते राम जन्मभूमी अयोध्या हाजेर तेंच्यांनी श्री राम गीत हे गोंयच्या सगळ्या कलाकारांक घेवन आनी ते रिकॉर्ड करून तेंच्यांनी म्हज्या हस्ते आज प्रसिद्ध केले। कमलों के स्पर्श से धन्य हुई माँ अहल्या, प्रभु चरण पद छाप से जहत उठी अयोध्या। द हार्ट ऑफ जोगन या व्हिडिओ चॅनल त्यांच्या पुराय टीमीक खूप खूप अभिनंदन। ज्या पद्धतीचे तन्वी वालवालकर आणि त्याची पुराय टीम हांच्यांनी एफर्ट्स घेवन हे श्रीराम गीत जे तयार केला त्या खातीर त्यांचे खूप खूप मनापासून अभिनंदन। तीन लोक के स्वामी जो तीन लोक कर जय जय। ही गोमंत भूमी ही परशुराम भूमी ही पुराय राममय जाल्या हे हातूंतल्यान दिसून येता आणि निश्चितच रित्या पेडण्यापासून काणकोणपर्यंत या पुराय गावागावांतल्यान प्रत्येक देवळांतल्यान प्रत्येक लोक हे श्री प्रभू रामचंद्राचे भक्तिमय वातावरणांतल्यान श्रद्धामय वातावरणांतल्यान तांचे श्रद्धा भक्ती करपाक लागलेले येता त्या 22 तारखेपर्यंत हे वातावरण हांगा अशाच पद्धतीचे दिसान दीस आनिकूय बी भक्तिमय आनी राममय जाता।